मला दिसतं एक सज्जन स्पीकर तुम्ही पण आमदार असताना काणकोणचे देखून तुम्ही तुमच्या हातीन खूप लोकांची कामां घेतलेली आसा. तशेंच काल पळयलें की तुम्ही घरां लोकांचे बांदपाचो विशय घेतलेलो. कितें आसा हो विशय? एक विशय आमकां लक्षांत घालो, ज्या वेळाचेर हांव इलेक्शनाक फिरतालो त्या वेळाचेर सबंद मतदारसंघाच्या लोकांची स्थिती पळयल्या. हाजे पयलीं सुद्दां जें आसा न्ही, ज्या वेळाचेर हांव ट्रायबला खातीर आंदोलन करतालो, त्यामुळे सबंद गोंयभरांतली स्थिती हांवें पळयली. आनी त्याच मुळे म्हाका दिसता की ज्यो 25 योजना ट्रायबल वॅलफेअर खात्यार घालपाक शकलो की समाजांतल्या शेवटच्या मनशाचें दुख्ख पळोवन आमी त्यो घातल्यो. पूण हांवें फाटलीं कांय दिसां पळयलें इलेक्शना वेळांनी की एखादो मनीस तो त्या स्किमीक सुद्दां बसना, मागीर ताजें कितें करप असो प्रश्न म्हाजे समोर आयलो. आनी त्यामुळे हांवें सबंद म्हजे वेलविशर आसात, म्हजे कार्यकर्ते आसात, तांकां एक अपील केलें सगळें. आनी आमी थारायलें की बड्डे गांवचो, खोतिगांव गांवचो जो बड्डे गांव आसा, थंय गांवचो कमलाकर गांवकर आसा, ताजें प्रत्यक्षांत घराची स्थिती आमी पळयली. आनी तें पळयतकच आमी निर्णय घेतलो हें घर आमी कार्यकर्त्यांनी आमीच बांदपाक जाय. त्यामुळे स्वताक हांव स्वताक ती खरें कुदळ घेवन जें आसा प्रत्यक्षांत हांवें सुरवात करतकच तातूंत एक गजाल लक्षांत येता की आमी बांदप ना की आमी कार्यकर्त्यांक मोटिवेट करपाक जाय. म्हणजे हांव एज अ स्पिकर म्हणून जेन्ना खरें घेता पिकास घेता हांव पुराय फिजिकली काम करता, जेन्ना प्रत्यक्ष आमचो कार्यकर्तो आसा न्ही तो तितल्याच नेटान काम करता, ही म्हाजी स्वताची धारणा आसा. त्यामुळे आर्थीक दृश्टीकोनांतल्यान आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी लोकांनी आमी कंट्रिब्युशन केलेंच. आनी प्रत्यक्षांक आमी पळय सगळे कार्यकर्ते एक 150 कार्यकर्ते घेवन आमी ताजें घर बांदपाचें काम आमी सुरवात केल्लें आसा. कार्यकर्त्यांचें कंट्रिब्युशन खूब मोठ्या प्रमाणान आमकां येवपाक लागलें आसा, लोकांक ती गजाल पटलेली आसा. आनी फुडले 20 दिसां भितर घर आमी कंप्लीट करतले. कितलो एस्टिमेट जातलो घर? सादारणशें 4 लाख पर्यंत त्या घराचो एस्टिमेट जातलो. आनी 4 लाख म्हाका दिसा 2 ते 3 दिसां भितर आसा न्ही, म्हाका दिसा 3 लाख आमचें कंट्रिब्युशन जाल्लें आसा. सो तुमी लोकां कडेन कार्यकर्त्यांक म्हाका आमची वेल्युशन आसा न्ही, तांकां अपील करना फुडें तांकां येल्लें आसा. सो तुमी सगळें एकठांय जावन केलां? सगळे जाण एकठांय आसा. आनी प्रत्यक्षांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमचे मानतात. म्हणजे एक लोकांची धारणा कशी आसता की खंयच्याय पक्षाचो कार्यकर्तो आसा न्ही तो 5 वर्सां नंतर येता. पण आमच्या पक्षाचें जें धोरण जें आसा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी दिनदयाळ उपाध्याय, अंतीम मनशा पर्यंत आमी पावपाक जाय. फक्त इलेक्शना पुरतेंच न्ही, जाल्यार आमी खंयच्याय 365 दिवस लोकांच्या सेवे खातीर आमी तत्पर आसपाक जाय, ही आमची भुमिका. आनी त्यामुळे इलेक्शन जरी जालें, आमी निवडून जरी आयले, जाल्यार आमी प्रारंभच तो विशय केलो की अशें तरेचे आमी 2 घरां घेतलेलीं आसा. सद्याक आमी 2 घरां बांदपाक घेतलीं आसा. म्हाका दिसता जी घरां योजनेक खंयच्याच योजनेक बसना, खंयचोच मनीस पात्र जायना अशा सगळ्या मनशाचीं घरां, म्हणजे सादारणशें जीं जीं आमी आयडेंटिफाय केल्लीं आसा, एक 40-50 ती घरां सुद्दां आसली फुडल्या कांय म्हयन्या भितर आसली. लोकांक आमी आमचे वेल्युशन आसा तांकां अपील करतले, कार्यकर्त्यांक अपील करतले. त्या बरोबर म्हाका दिसता विधानसभेचो सभापती म्हणून जो आसा न्ही, की म्हाका दिसता हांव एज अ सभापती म्हणून सुद्दां आसा न्ही जनतेक अपील करतलो. आनी त्या माध्यमांतल्यान हीं घरां बांदपाक जाय, की सर्वसामान्य मनशा पर्यंत आमी पावपाक जाय, की ही भुमिका घेवन आमी हें सगळें काम करता. आनी ती काम करताना खूब आनंद जाता की कार्यकर्ते इतले मोटिवेट जाता. सर आनी आनी एक विशय म्हणटा पळय, तुमचो काणकोणचो रस्तो तुमी रिसंटली तोय घेतलेलो आसा, सो तेजें काम जालें कितें कशें चललेलें आसा? म्हाका दिसता तो त्या रस्त्या संदर्भांत सुद्दां जें आसलें म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की त्यामुळे त्या रस्त्याचो विशया संदर्भांत पळयलें की काँग्रेस किंवा विरोधी पक्षाचे लोक आसा न्ही, ते लोक ताणें जो हंगाम घातलो, जेणे जे लोक म्हाका दिसता PC च्या ऑफिसांक PWD च्या ऑफिसांक वचून येवन ते न्हिदले, मागीर ताणें च्या करून पिली अशा तरेचे ज्यो गजाली घडल्यो. म्हाका लगेच दुसऱ्या दिसाक जेन्ना म्हाका ताणें सांगलें एक्चुली इंजिनियर कामत ताणें सांगलें की त्या रस्त्या संदर्भांत तुवें एज अ स्पिकर म्हणून ताजें इंटरव्यू जावपाची गरज आसा. म्हाका दिसता गोंयाक अशें जी कांय म्हणजे त्या सरकारान जी अत्यंत म्हत्वाची डिसिजन घेतली, तातूंत एक डिसिजन म्हाका हें दिसता की जो कॉन्ट्रेक्टर प्रत्यक्षांत काम करिनाशिल्लो ताजे कडच्यान तें काम काडून घेवन परत ते रिटेंडर करून जे आसा न्ही, ही प्रोसेस आसा न्ही ती सादारणशे 15 दिसांक सोंपोवन आनी शॉर्ट टेंडर करपाची भुमिका, म्हळ्यार 28 कोटी 80 लाख रुपयांचे टेंडर आसा न्ही, शॉर्ट टेंडर काडून जे आसा काम प्रत्यक्षांत, म्हणजे खरें आमी मुख्यमंत्र्याचे आमी त्याच बरोबर आमचे PWD मिनिस्टर निलेश काब्राल हांचे धन्यवाद मागपाक जाय. आनी हो काम हो रस्तो आज म्हाका दिसता तो पूर्णत्वाक येता आसतना आमी पळयता की सादारणशें 75% ताजें काम त्या रस्त्यांनी पूर्ण जाल्लें आसा. फाटल्या कांय वर्सां पळयत जाल्यार काणकोणच्या मतदारसंघ जाल्यार पावसाच्या तर्फेन पळयत जाल्यार फ्लडींग बा पळयलेलें,
आता पावस येतलो कडेन. सो हाव यू आर प्रिपेर्ड एज अ MLA ऑफ दॅट गियर्ड अप? न्ही, म्हाका दिसता ह्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी पूर्णपणे प्रिपेर आसा. म्हणजे प्रिपेर आसा आमचे मुन्सिपालिटी बद्दल, आमचे मुन्सिपालिटीचे नगराध्यक्ष धरून बाकीचे काउन्सिलर आसा ते प्रोएक्टीव जाल्ले. ओके, की ज्या ज्या भागांक अशे तरेचे फ्लड येवपाच्या फाटली जे आमी धास्ती घेतलेली आसा तातूंतल्यान आमी देख शिकलेले आसा आनी ताजे तयारी खातीर फाटल्या फाटले म्हाका म्हयनेभर आमी लागलेले आसा. तशीच पंचायत एरिया मी लागले. पण एखादो असो जो प्रसंग येता की जे आमच्या मुवर जाता, म्हणजे 2009 आम्ही पहिले की ज्या तरेचो फ्लड आयलो की ते आमच्या कोणाच्या हातात ना, पण ज्यो गोष्टी आमच्या कंट्रोलात आसा, सरकारच्या कंट्रोलात आसा, ताका पूर्णपणे नियंत्रित दवरपाच्या दृष्टिकोनाचे आमचे काम चालू केले.